तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हाजारपणान जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हाजारपणान जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेतां, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचें सौम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचें सौम्या समर्पिता. ये जेजू, आयच्या दिसाचे सुवार्तेंत आमी वाचता, सगळी रात मागण्यांत तूं करशिताय आनी ते दैवीक सक्तेन बरोवन तूं त्या दोंगरांत देंवोन येताय. वय जेजू, हें तुजें मागणें, बापा थंय तुका आसलेलो संबंद, बापा थंय तुवें दवरलेलो तो संबंद तुका दैवीक सक्तेन भरता आनी तीच सकत घेवन तूं देंवोन येताय. हे जेजू, ह्या उंड्या रुपार तूं तीच दैवीक सकत घेवन हजर आसाय. उंड्याचें रूप घेवन त्या दैवीक सक्तेन भरून आमचे समोर तूं आसाय. हे जेजू, तुजे थंय आसलेली ती दैवीक सकत, तुजे थंय आसलेलें तें संपूर्ण देवपण आज आमी भवार्थान वळखून घेता आनी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत ह्या उंड्या रुपार आसच्या तुका आमी नमस्कार करता, तुका आमी आराधन करता. मुझे अस्कतायेन बळवंत तूं जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिताय, म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका पुजयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय, मुझे अस्कतायेन बळवंत तूं जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिताय, म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका पुजयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करता. करता. आराधन तुका सौम्या आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. हे सौम्या जेजू, सगळी रात दोंगरार सारोन तूं आसता आसतना, मागण्यान तूं आसता आसतना, हांगा सकयल त्या समतट्ट जाग्यार तूं देवोन येवच्या त्या जाग्यार जायतो लोक तुका पळोवंक, तुज्या दैवीक मुखामळाचेर दिश्ट कंसोवंक, तुजे थावन वाळोवन येवच्या त्या दैवीक सक्तेचो स्पर्श बगोवंक, तुजी गुण करची, उजवाड फांकोवची, जाणवाय दिवची, प्रेरण दिवची, सर्गेच्या राजाक व्हरची ती तुजी उतरां आयकोंक हरी हरीने लोक जमा जाल्लो. जायत्या जाग्यांत पुरासाण म्हूण लेखिनासतना, लांब वाट म्हणून लेखिनासतना, तांचें सगळें काम बगलेक दवरून तुका मेळोवंक, तुका भेटोवंक ती आयलेली. वय तुजे दैवीक सक्तेन ती बरोवन आसच्याक तुजे थंय ती आयलेली. ह्या तुज्या त्या हजारपणांत ये जेजू, थंयसर आसलेल्या अस्कत्यांक बळ मेळ्ळें, थंयसर आसलेल्या एकसूरपणांत कश्टतल्यांक तुज्या इश्टागतेचो अनुभव जालो आनी ताची तांचें एकसूरपण पयस गेलें. विविध कश्टां दुकांत आसलेल्यांक ह्या तुज्या हजारपणांत तावन बुजवण मेळ्ळी. वय जेजू, तूं आमकां जाय. तुवें ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आजार आसाय म्हळ्यार बाबार्थान वळखून घेवन तुज्या दैवीक सक्तेची आमकां गरज आसा म्हणून वळखून आमी जायत्या जाग्यांत तावन पुरासान म्हूण लेखिनासतना, लांबायेची वाट म्हणून लेखिनासतना हांगासर ह्या पोनतळाक पावलेली आसा आनी तुजे समोर आमी दिंबेर पडोन आसा. हे जेजू, हांगासर आसलेल्या एकसुर्यांक तुजी करी इश्टागात तूं दी. हांगासर आसलेल्या अस्कत्यांक तूं बळवंत कर. हांगासर जायतीं कश्टांत आसलेलीं, दुखांत आसलेलीं आसात, तांकां तुजें बुजवण दी. हें तुजें हजारपण, हें सगळें बरेंपण हांगासर तुका सोदून आयलेल्या ह्या लोकांक, तुका सोदून आयलेल्या ह्या भावंडांक लाभय म्हणून आमी मागता. आनी हे जेजू, तुजें हजारपण हांगासर आसलेलें तें वळखून आमी तुका आमच्या एका मात्र देवाक आराधन करता, सरपडन वंदिता. आराधन तुका सौम्या आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सौम्या आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सरवणदारा, सरपडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. वय मोगाळा जेजू, तूं त्या दोंगरांत देंवन आयिल्लोय, राजाची शिकवण तुवें दिली, दैवीक सक्तेन बरोवन आसलेल्या तुजे तावन ती दैवीक सकत भायर वचोंक सुरू जाली. भायर गेली मात्र न्हय, थंयसर आसलेल्या हर एकल्याक बरें करूंक लागली, पिडा गूण करूंक लागली, देंवसरात हांव सुटका दिवंक लागली. वय हे जेजू, तुजे तावन भायर सरलेली ती सकत हें सगळें बरेंपण करूंक लागली. हे जेजू, आयच्या दिसा तूं हांगासर ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसाय आनी आमी पातयेतांव आनी आमी विश्वासतांव आनी आमी बरवसतांव. ह्याच विश्वासान, ह्याच भावार्थान, ह्याच बरवशान आमी हांगासर आसाव. ह्याय साक्रामेंतांत हांव तीस तुजी सकत आमकांय देवण येता, तुजे तावन ती भायर येता आनी आमकां मेळटा. तुजे तावन ती भायर येता आनी आमकां ती फावो जाता. तुजे तावन ती भायर येता आनी आमच्या कुडीच्या शिराशिरांनी, संदा संदांनी आमच्या कुडींत आसलेल्या हर एका खणांत ती एक जाता, ती मिसलाता आनी आमकांय बरी करता, आमकांय सवसकाय दिता, आमचें तें आसलेलें सगळें खोटेंपण पयस करता. सैताना मुखांत आमचें तें आसलेलें सक्कड बंदड तुटोवन घालता. हे जेजू, आज तुका आराधन करता आसतना, आज तुजी स्तुती करता आसतना, तुजें दैवीक हजारपण वळखून तुका आमी आराधन करता आसतना, तुजे समोर सर पडून मागता आसतना, आतां येस घडये हे जेजू तुजी सकत ह्या पवित्र हजारपणा मुखांत्र, ह्या पवित्र साक्रामेंता मुखांत्र, ह्या पवित्र उंड्या मुखांत्र हांगासर वाळोवन येवन दी. हांगासर आसलेल्या जण एकल्याक ते पावोवन दी, हांगासर आसलेल्या जण एकल्याक ती पाशार जावन दी. आनी प्रत्येक जावन कोणा पासत आमी मागोवंक आयल्या, कोणाच्या बऱ्यापणा खातीर आमी मागोवंक आयल्या, कोणाच्या भलायके खातीर मागोवंक आयल्या, कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा, कोणें आमकां आमच्या लागीं निरंतर तांच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा, तांच्या सगळ्यांत ही सकत हे घडये पाशार जावं दी आनी तांकां बरें करूं दी आनी तांकां सुटका दिवं दी आनी तांकां संपूर्ण हेच्या पावंडाक ते पावोवन दी. जें कितें बरेंपण ती आशेतात, जें कितें सवसकाय ती आशेतात, ती तुजी सकत तांकां ती सवसकाय लाबोवन दिवं दी म्हणून हे जेजू आमी तुजे लागीं मागता आनी तुका आमच्या दैवीक पुताक, दैवीक जाणांक आमी आराधन करता. हर गांव तुका समय जेजू, हगलाप तुका समय जेजू, स्तुती तुका समय जेजू, जय जय तुका समय जेजू, हर्षितांव तुका समय जेजू, वंदितांव तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू, आराधान तुका समय जेजू, वंदितांव तुका समय जेजू, हगलाप तुका समय जेजू, स्तुती तुका समय जेजू, जय जय तुका समय जेजू, वंदन तुका समय जेजू, आराधन तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू, हगलाप तुका समय जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. हे जेजू तुजी सकत हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक ते पावोवन दी, हर एकल्यांक थंय ते भितर रिगोवन दी आनी तांकां सुटका दिवन दी आनी तांकां बरें करून दी. हे Jesus, touch them, your let your power touch them, let your power heal them. Hallelujah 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 hallelujah. अर्घां तुका सुम्यान जेजू, होगलाप तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, जय जय तुका सुम्यान जेजू, वंदितां तुका सुम्यान जेजू, आराधान तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, होगलाप तुका सुम्यान जेजू। हालेलुया, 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 हालेलुया। आमी सुमेस्त मकाळ बाबान आनी भयणीनो उबी रावया। त्या जेजून वरती एक सकत आपल्या शिसांक बसयल्ली, बसयली मात्र न्हय, ते सक्तेन आपूण भरचे खातीर मागोन आसलेल्या त्या शिसांक तें आंवकार मुरये तें ती सकत देंवन आयिल्ली। आनी जेजूच्या मरणा उपरांत दमदतांचे कृत्यां पुस्तकांत आमी पळयता, जेजू दमदतांक म्हणटा, वयर तावन येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायत सर तुमी जेरुजालेमांत रावा। वय ती सकत जावन आसा पवित्र आत्म्यान आमकां दिवची ती। ह्या सक्ते वरवीं आमी बळवंत जाता, ह्या सक्ते वरवीं आमकां सुटका मेळटा, ह्या सक्ते वरवीं आमकां बरेंपण मेळटा। त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी आमचे वयर मागून घेवया आनी ह्या पवित्र आत्म्या लागीं मागच्या सुरवेर पवित्र आत्म्या विशांतली नव्या सोल्यांत आसचीं थोडीं उतरां आमच्या मतीक आमी हाडया। आमी पळयता सांत पावल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रान तिसऱ्या वस्वरान 17वे वळींत अशें म्हणटा, जंय सोम्यांचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हणा जंय जंय सोम्यांचो आत्मो आसा, सोम्यांचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा, थंय स्वातंत्र्य आसा, थंय स्वातंत्र्य आसा। वय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, भोव आपरबायचीं उतरां, थंयसर सोम्यांचो आत्मो आसा थंयसर सुटका आसा, थंयसर स्वातंत्र्य आसा। सुटका सगळ्या बांदपासातावन, सुटका पिडेतावन, सुटका खंतीतावन, सुटका दुखातावन, सुटका देंवसाराच्या बांदपासातावन, सुटका सैतानाच्या मसरातावन, सुटका सर माट मंत्रांतावन। जे कोणेय आमकां माट मंत्रां केल्यान जाल्यार या करतात जाल्यार जर हो आत्मो आमचे थंय आसा, हो आत्मो आमकां स्वतंत्र दवरता। खंयच्याय वायट सक्ते वरवीं आमी बांदपासान पडनातलेले बरी हो आत्मो आमकां राखता, सांबाळटा। Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. ताच्या उपरांत सांत पावलो मुखारसून म्हणटा 18वे वळींत, उक्त्या मुखामळान सोम्यांची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्यांच्या महिमेन चड आनी चड परजळता। ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमी परजळता। सोम्यांचीच महिमा आमचे थंय ती प्रतिफलन जाता। वय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, ह्या आत्म्या वरवीं आमचें जिवीत परजळटा। ह्या आत्म्या वरवीं जायतो काळोख ह्या संवसारांत आसचो तो, ह्या संवसारांतल्या जायत्या गणिता तावन आमचे थंय रिक्सो तो, ह्या संवसाराच्या जायत्या सैतानाचे पाटलाव करतल्या व्यक्तीन तावन आमकां आवरत करचो तो, त्या सगळ्या अंकरा मदें ह्या आत्म्या वरवीं आमी परजळटा। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. आनी मुखार सोन तो म्हणटा, ताच्या सारक्याचें जावन आमी रुपांतर जाता, आमचें रुपूच बदलाता। वय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, सगळें रुपांतर जाता। जें कितें मेळें आसलेलें, जें कितें विद्रूप आसलेलें, जें कितें खोटें आसलेलें तें सगळें वचून आमचें सगळें तुजें म्हजें हर एकल्यांचें रुपांतर जाता। आनी अखेरीक सांपाल म्हणटा, आत्मो जावन आसलेल्या सोम्यांचेंच काम हें। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. कोणाचें काम तें? सोम्यांचें। सांपाल म्हणटा, आत्मो जावन आसलेल्या सोम्यांचें काम तें। वय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, आमचो पवित्र आत्मोय जावन आसा आमचो सोमी, आमचो धनी। ह्या ताच्या येण्या वरवीं हे दोळूस हांवें सांगलें, आमकां सुटका मेळटा, आमकां स्वातंत्र्य मेळटा। आमी सोम्या सारकी जावन परजळता, आमचो सगळो अंधकार पयस वेता. हे घडीभर आमचे दोळे आमी दामप्या. जंयसर पवित्र आत्म्यांक आशेतात, जी कोण त्या पवित्र आत्म्यांक अत्रेगान मागतात तांकां तो जेजू पवित्र आत्मो दिता, पवित्र आत्मो दिता. कित्याक म्हळ्यार ताची खुशी ती, ताची आशा ती, आमी हर एकल्यांनी पवित्र आत्म्यान बरोवन आसूंक जाय म्हणून तो आशेता. आनी त्याच खातीर ताणें त्या शिसांक म्हणलें, पवित्र आत्म्यान बळवंत जायसर तुमी जेरुजलेमांत रावा. कित्याक पवित्र आत्म्यान बळवंत जायनात जाल्यार तुमकां तें झूज झुजोवंक जायना, कश्ट फूड करूंक जायना, तुमी भियेतात, तुमी सलवातात, तुमकां जैत मेळना, तुमकां सुटका मेळना. ह्या पवित्र आत्म्यान बळवंत जावचे खातीर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी मागया. पवित्र आत्मा जावन आसा देण्यांचो दातार, कुरपेचो सागर, तोय रचणार. कित्याक ती रचण करता आसतना तो पवित्र आत्मो त्या देवा सोवें, त्या बापा सोवें आसलो. त्या देखून आमी व्हडल्यान म्हणया, देण्यांच्या दातारा म्हळ्यार गीत गावन आमी त्या पवित्र आत्म्यांक आमचे मदें आमी स्वागत करया. जणवायन तुज्या बर मनाक म्हज्या, कृपेन म्हाका बर वय, हांवें तुजी सेवा करचे खातीर म्हजो बाबार्थ गूण कर. कश्टा दुकांत हो बाबार्थ अस्कत जावं सोडिनाका, बदलाक बळवंत बाबार्थ काण घेवन आमचें जिवीत फूड करूंक, आमचें कश्ट फूड करूंक आमकां तूं ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर म्हणून त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यां खातीर मगाळ भावान भयणीनो आमी मागया. देण्यांच्या दातारा, हात वयर करया, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. पट्टान म्हणया, देण्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. जणवायेन तुज्या बर मनाक म्हज्या, कृपेन बर म्हाका दिवं तुका सेवा. म्हणा, जणवायेन तुज्या बर मनाक म्हज्या, कृपेन बर म्हाका दिवं तुका सेवा. देण्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. पत्तान म्हणया, देण्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गीच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. भावार्थ गुण कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगणांतलें सदांच तूं निवार. म्हणा, भावार्थ गुण कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगणांतलें सदांच तूं निवार. अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, आराधां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू। Hallelujah, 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 hallelujah. हमें समय संबुष्य मोगाळ पवन आनी भयणींनो, एफेस घरांक बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार तातूंत चवथो अवस्वर तिसावी वळ अशें म्हणटा, चीत दिवन देवाचें उतर आयकात। देवाच्या उतरान तें जणवाय आसा, देवाच्या उतरान तें सकत आसा। जें कितें देवाचें उतर आमी पातयेता तवळ तें देवाचें उतर आमचें तें काम करता, देवाचें उतर आमचें तें बदलावान हाडटा, देवाचें उतर तुमचें जिवीत रुपांतर करता। ती जावन आसा देवाची सकत। त्या देखून देवाचें उतर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी चीत दिवन आयकूंक जाय, तें मतींत आमी कोसोवंक जाय, दवरूंक जाय। आमी जायते पटी सांगचें आसा, आमी आयताराचें थोडे पटी विसारचें लोकां लागीं। आदल्या आयतारा सुवार्तेन तुमी कितें आयकलें? आदल्या आयतारा पयल्या वाचपान तुमी कितें आयकलें? गुत्तुना उडासत आसना, उडासत आसना। थोड्यांक 7 दिसां उपरांत सोडया, सोमारात विसारल्यार थोड्यांक उडास उरना, काल काल हें वाचलें गे म्हूण विसारल्यार उडास उरना। कित्याक उडास उरना जाणांत? कित्याक उडास उरना? ओंप्यांची वापर उडासा काडा पळया, ओंपल्या कुडले एकलो येवन व्हरता व्हरता, ताका नाका तें देवाचें उतर तुमच्या मोतींत उरचें, तुमच्या काळजांत उरचें। ताका कळीत आसा तें देवाचें उतर तुमी तुमच्या काळजांत दवरल्यार, तुमच्या मोतींत दवरल्यार तुमी सगळीं देवा कुशीन समकता, ताच्या कुशीन न्हय। त्या देखून तो कितें करता गे म्हळ्यार जाता तितले वेगीं तें कान सोडता, तुमी ताच्या कुशीन येवच्याक। थोड्यांक इगर्जेंत भायर पडल्यान तो विसरता, दुसरी राटावळ, हाची खबर ताची खबर, आनी सैतान रेडी आसता दुसऱ्यो दुसऱ्यो खबरो तुमच्या मतींत घालूंक रेडी आसता। सैतान तितलो एक्टीव आसा, एक्टीव आसा। त्या देखून जेजून आमकां सांगलेलें, सर्पा बरी चतुर रावा, चतुर। You to be very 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 careful. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिणेंत फळ दिजे जाल्यार, काम करीजे जाल्यार तें उराचें। आतां बी मातयेंत उरल्यार मात्र, उरल्यार मात्र किर्लता, वाडटा, फळ दिता, सावळी दिता, सुकण्यांक आसरो दिता, पळया मागीर कोली सयत दिता गोट्यांत घालूंक न्हय गे, गोट्यांतले मागीर आमी परत्यान गाद्या घालता। पळया ती बी उरल्यार मात्र हें सगळें बरेंपण येता, सोडल्यार खंयचेय नाविलू येवन इल्लें किर्लल्लें तें बी वरीत जाल्यार कालन जाता, खंय पावता बी न्हय गे। आनी तशेंच देवाचें उतर ही मोगाळ भावान भयणीनो तें आमी दवरिना जाल्यार, तें काळजांत उराना जाल्यार कांय फायदो जायना। त्या देखून आमी पळयता थोड्या पटी आमच्या जिवितांत मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी कितलेशें देवाचें उतर आयकता न्हय गे, कितलेशें देवाचें उतर आयकता, वाचता, नियाळता, पूण बदलावण जायना, रुपांतर जायना। देवाच्या उतरान तुज्या भितर काम करचें दिसना। कित्याक म्हळ्यार तुमी वाचल्या कोडले 2 मिनटांनी तें व्हेलां, तुमी वाचतात मात तें उरोवंक प्रयत्न करनात, तें नियाळूंक प्रयत्न करनात. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा, किर्तनकार म्हणटा, मगाळ भावान आनी भयणीनो, हांवें रेतेरें गेल्ल्या वेळार जायते फावटी हें सांगचें आसा, कोण भागिगी म्हणून तो म्हणटा, दीस रात देवाच्या उतरांचो नियाळ करता तो भागी. देवाचें उतर आयकून गेल्यार मात्र पावना, तें नियाळ करूंक जाय, नियाळ करूंक जाय. रांदतना सयत, वस्तू रुंबळटना सयत, पुता काल जाता कोण ना, थंय कालें करता कोण ना, कथा कोण ना, पियेता की कोण ना, तें चिंतिनाका. त्या शेजारच्या घरांत ती हर एका दिसा म्हाका उपाद दिता, तिचे पांय मोडून वचूं दी, तिका सत्यानाश जावं दी. ती एकली आसा, तिणें म्हज्या विशयान तशें म्हणलां की तिका हांव पळयता, एक फावटी मेळून दी, ती म्हज्या मुखार येवन दी. तेंत चिंतचें, न्हिदतानाय तेंत चिंतचें, जेवतानाय तेंत चिंतचें, चिंतिना तें थोडे फावटी. ताणें अशें सांगलें, ताणें अशें सांगलें, ताणें तशें केलें, तेंत मतींत हाडचें सोडल्यार आनी इतली राटावळ तुमच्या मतींत घालता आसतना देवाच्या उतराक थंय जागो तरी कसो आसचो. त्या देखून तें परत विसरोन सोडा. जें कितें देवाचें उतर आयकलां, जें कितें आयच्या दिसा तुमी आयकलां, इल्लेशें मतींत तें दवरा, आठया, नियाळ करा, पळया तुमचे कश्ट कशे ते पयस जातात गी म्हणून, कशें तुमी त्या दैवीक सक्तेन भरतात गी म्हणून, कशें तें देवाचें उतर तुमकां सुटका दिता गी म्हणून, कशें तें देवाचें उतर तुमकां रुपांतर करता गी म्हणून. त्या देखून मगाळ भावान भयणीनो, देवाचें उतर आमी ह्या रितीन घेवंक प्रयत्न करया. पळय हांगासर एफएस घरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 30 वळींत अशें आमी आयकता. तो म्हणटा, देवाच्या पवित्र आत्म्यांचें मन तुमी दुखयनाकात. आमी पवित्र आत्म्यांक मागलें न्ही गी, पवित्र आत्म्या आमचे थंय राव म्हणून आमी मागलें, आमी आशेलें हांव पवित्र आत्म्यांक, हांवें मागलें सोम्या आमकां पवित्र, सोम्या आमकां त्या पवित्र आत्म्यांच्या मंदिरां कर, सोम्या आमचे थंय ये आनी आमकां तूं मंदीर कर म्हणून आमी मागलें, विचारलें. ह्या पवित्र आत्म्यांक घेतल्या उपरांत सांपावल म्हणटा, देवाच्या पवित्र आत्म्यांचें मन तुमी दुखयनाकात, दुखयनाकात. मुखार सून तो म्हणटा, कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणांचे म्हूण कळी जावचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या, मोर मारल्या आमकां. कशें आतां हांव जर एक लेटर बरयतां, ताज्या उपरांत कालीच मोर घालिनासतना तें लेटर धाडल्यार त्या लेटराक वॅल्यू आसा गे? फाल्यां हांवें सांगयत, हळे हें लेटर हांवें घाल्लंत न्हय, हें लेटर म्हजें न्हयत न्हय म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार हांवें सील मारूं ना. कशें सांगता तुमी म्हजें लेटर म्हणून? कोणें प्रिंट करून धाडलां म्हणून हांवें सुकोवन घेवयेत न्हय गे, वय गे न्हय? तें हांगा तावन म्हजे तावन ह्या पूण शेता तावन गेल्लें तें लेटर म्हणून सांगूंक जाता गे? जायना. मोर मारल्यार, मोर मारल्यार गॅरंटी तें हांगा तावनूच गेलां म्हणून न्हय गे, हांवेंच धाडलां म्हणून गॅरंटी. कित्याक म्हळ्यार सील आसची म्हज्या लागीं मात्र, आनी ती हांवें ती दवरून काणगेजेत. त्या देखून मकळ भावानो आनी भयणीनो, आमी हांगासर सांत पावल एफएस घरां बरोवन म्हणटा, हो पवित्र आत्मो जावन आसा एका तराची मोर आमचे थंय तो आसल्यार, आमी ताका दवरून काण गेल्यार, हो जेजू म्हणटाले हो म्हजो. कित्याक म्हळ्यार हाचे थंय आत्मो आसा आनी आत्मो ताचे थंय काण घेवन दवरला. हां, तें भोव गरजेचें मगळ भावना बीन ती जावन आसा मोर. त्या देखून क्रिज्माच्या पवित्र संस्कारा वेळार आमकां क्रिज्म दिता आसतना बिस्पान कितें सांगलें, गे मोर पवित्र आत्म्यांची, गे मोर पवित्र आत्म्यांची. त्या देखून त्या आत्म्याचे कृपेन आमी बरोवंक आसा, त्या आत्म्यांक आमी आमच्या थंय दवरूंक आसा. जर आमची कूड ताच्या वस्तेक ना फावो जाल्ली जाता. आमी म्हणटा डेसक्रेशन म्हणटात, डेसक्रेशन ती आमी वायट करीत करता जाल्यार पवित्र आत्मो थंयसर उरना, देवाक आमची वळख मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमचें थंय आत्मो ना, आमी तो आत्म्याक होगडायलां. त्या देखून हांगासर सांपल म्हणटा पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दाखयना, दुखयनाकात, दुखयनाकात. आतां पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासतना कशें आमी रावचें? केदळा पवित्र आत्म्याचें मन दुखता? हांगा पळया, पवित्र आत्म्याचें मन दुखता आसतना पवित्र आत्मो उरना. आमी कोणाच्याय घरा गेल्यार एग्जाम्पल, एक थोडी एग्जाम्पल दिल्यार आमकां चड स्पश्ट करून समजोवंक आमकां साध्य जाता. खंय गे तुमी गेल्यात म्हणजे त्या तुमच्या फ्रेंडाच्या घरा या तुमच्या सैऱ्यांच्या घरा, थंय तुमचें मन दुखलें, काल कोणाक एक उतर सांगलें, तुमी थंय रावतात गे? रावतात गे सांगा? आं, आदीं पुरो आदल्या काजारांत म्हाका उडास आसा, आतां पुरो ना, आतां पुरो एम सी, आतां पुरो इल्लें I फाय जालां. पयलें दायजांक एक जर त्या घरच्यांनी काल्यां म्हणटात, काल्यां चंबांत काल्यांक दितात न्हय उदक, तें उदक दिना जाल्यार तांचें मन दुखता आनी अर्दें काजार सोडून गलाटो करून घरा धांवचें आसलें. तुमकां उडास आसा गे? तुमच्या तुमी गेल्ल्या काजारांत कांय जालां गे तशें? पयलें पुरो, आतां आतांच्या भुरग्यांक तें पुरो कळीत ना. म्हाका मान दिवना, म्हाका दुखयलें, म्हाका गौरव दिवना, म्हाका चंबांत उदक दिवना, म्हाका पाणपड उदक दिवना म्हणून न्हय गे मावळ्यांक आनी दायजांक आनी पुरो दिवंक आसलें. कळ्ळें? मन दुखुल्ल्या कुडलें कितें जाता गे म्हळ्यार तक्षण आमी जागो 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 खाली करता, जागो खाली करता. थंय वचनात, थंय वचनात. मन दुखल्या कडेन आमी वचना, फाटीं वचना. हांगासर थंयस म्हाका भावन बेनीनो सांपल देखूनच म्हणटा पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखयनाकात. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखयल्यार पवित्र आत्मा तुमकां सोडून वेता, सोडून वेता. ताका रावंक जायना थंयसर, खंयसर ताका स्वागत ना गे, खंयसर ताका येवकार ना गे, खंयसर ताचें हजरपण गरज ना गे, थंयसर ताणें कित्याक रावचें न्हय गे? अंडरस्टूड? कोण आशेतात, सांत म्हणटात, कोण अत्रेकतात, कोण लालेतात, आं तांचे थंय तो येता. त्या शिसान थंय कित्याक आयलो? ताणें मागणें केलें आनी तीं लालेवन आसलीं, राखोवन आसलीं, अत्रेगान आसलीं तीं, आनी त्या देखून तो पवित्र आत्मो थंयसर आयिल्लो. आनी सुरवेले पवित्र सभेंत जाल्यार दमदुतांनी तें बाप्तिज्म पुरो घेवन, बाप्तिज्म घेवन तांणी तयाराय केल्ली, पाताक रडोवन तांणी तयाराय केल्ली, आनी देखून तो पवित्र आत्मो तितल्या जाणांक मेळ्ळो. त्या देखून मगळ बाबान बीन अत्रेकच्या थंय मात्र पवित्र आत्मो येता सोडल्यार खंयसर ताका दूख दितात गी थंयसर तो आशेन तो रावना, तो रावना. आनी कशें आमी पवित्र आत्म्याक दूख दिनासतना रावचें? आनी तें हांगासर मुखारसून सांव पावल भोव अपुरबायेन म्हणटा. तो म्हणटा पळया, दुस्मानकाय, दुस्मानकाय, राग आनी क्रोध तुमी सांडा, तुमी सांडा. हंकारी उलोवणें, निस्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हें सगळें तुमी पयस करा. हें देवाचें उतर आमच्या मतींत आज रिगोवन दी, हें उरोवन दी. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमी भरल्या, तो पवित्र आत्मो आमचें तें उराज्य जाल्यार, ताची सकत आमकां मेळाजे जाल्यार कंडिशन आसा, ताका आमी दुखोवंक नजो. कशें दुखयनासतना रावचें? हांगासर परत हांव सांगता, उडास दवरा, दुस्मानकाय, राग, क्रोध तुमी सांडा, हांकारी उलोवणें, निस्कुचार, एकामेकाची निंदा हें सगळें तुमचें तान पयस करा. थोडे फावटी आमी पळयता कुटुंबा मदेंच, बाबा मदें, भाव भयण्यां मदें, आवय भुरग्यां मदें, शेजाऱ्यां मदें, शेजसामाऱ्यां मदें कितली दुस्मानकाय आसा, कितलें कितें आनी एकल्याक दुखयतात, कश्टितात, नांव पाड करतात, जर तुमी निरापराधी जाल्यार सोंसणीकाय काण घेया, तुमी तांच्या बरें जावंक वचनाकात। पवित्र आत्म्या लागीं मागा, पवित्र आत्म्या लागीं मागा, तुमकां पवित्र आत्म्याचो आदार खंडीत जावन मेळटा आनी त्या आदारान सगळें बदलता मगाळ भावना भयणीनो, सगळें बरें जाता। ताच्या उपरांत तो अखेरीक म्हणटा बदलाक एकामेका तें दयाळायेन आनी कणवळायेन चला। क्रिस्ता तें देवान तुमकां बक्षिल्यान तेच परी तुमी उदार मनांचें जावन एकामेकाक बक्षिया म्हणटा तो। क्रिस्तान आमकां बक्षिलां, ताणें आमच्या अपराध बक्षिल्यात, ते उडासाक हाडा, क्रिस्ताच्या बक्षाणे उडासाक हाडा आनी बक्षिया। आनी सांत पावल हांगासर स्पश्ट म्हणटा बक्षूंच्यांत तुमी उद्धार जाया, तातूंत कंजूसपण नाका, कंजूसपण करिनाकात। आनी ह्या वेळार मोगाळ भावना भयणीनो पवित्र आत्म्यांक संतोश जाता। ह्या मुखांतर पवित्र आत्म्यांक आमचें तें स्वागत आसा म्हणून आमी म्हणटा, सांगता। This is the invitation that we give to the Holy Spirit. हें जिवीत जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणींनो, स्पिरिताक दिवचें तें एक इन्विटेशन, आपोवणें। आनी असलें जिवीत जियेत आसतना तो पवित्र आत्मो पळयता, ताचे सक्तेन बरोवंक तुमी कितले आत्रेकतात गी म्हणून, ताचे सक्तेन बरोवंक तुमी कितले आशेतात गी म्हणून, आनी पवित्र आत्मो तुमचे थंय रास करता येता। Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. एक घडी भर मोगाळ भावान भयणींनो आमचे दोळे आमी धांपया। जेजू सगळी रात मागणें करता आनी सक्तेन भरता आनी आमकां तो सांगता की मागणें जावन आसा एक हातेर, सक्तेन बरोवंक आमकां आसचें तें। कितलें चड आमी मागणें करता, मागण्यांची जिणी जियेता, तितलें आमी सक्तेन भरता। मागण्यांत आसतनाच पवित्र आत्म्याचे सक्तेन शिस्त भरतात। मागणेंय पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमकां बरोवंक एक वाट। आनी आयच्या दिसा दुबाव नासतना मोगाळ भावान आनी भयणींनो हो वेळ मागण्यान करसूंक आयिल्ल्या तुमकां हें पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटा। पवित्र आत्म्यान तुमी भरतात, पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तुमी आज खंडीत जावन बळवंत जातात। ह्या पवित्र आत्म्याक आशया अत्रेगा आज मागण्यांक येवन तुमी हो कसो अत्रेक दाखयला गी, ताजी स्तुतीकरण कसो कशी तुमचें तें आसचो तो अत्रेक तुमी दाखयला गी, तितलें मात्र पावना। ती एक वाट मुखारसून आमचें जिवीत आमी बरें करूंक जाय। राग सोडोवंक देवाचो आदार मागया, पवित्र आत्म्याचें सकत मागया। कितेंय दुस्मानकाय आसा जाल्यार, कोणाक बक्षूंक आसा जाल्यार बक्षियात। कोणाय विशांत वायट उलोवचें, वायट चिंतची संवय तुमकां आसा जाल्यार ती पयस करूंक देवा थावन आदार मागात। ह्या वेळार पवित्र आत्म्यान तुमी अत्रेगल्या बरें जाता। बक्षूंच्यांत एक उदार मन, उदार काळीज तुमचें तें आसा जावच्याक त्या देवा लागीं एक घडी भर मागात। सर्व आमी उबे रावया, गीत गावया। बा येसू देवा, बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ, ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ. वय देवा तूं आयल्यार मात्र आमचें जिवीत सोबीत जाता, बरें जाता. तुवें मोग केल्ल्या बरी मोग करूंक, तुवें बक्षिल्ल्या बरी हांवें बक्षूंक आनी अशें पवित्र आत्म्यांक सदांच स्वागत करूंक आयतें आसचें जिवीत म्हजें करूंक तूं म्हाका शिकय. भियान न्हय, कंतीन न्हय, बदलाक भावार्थान म्हजें जिवीत जियोंक म्हज्या आत्म्यांक तूं ये, म्हजें तें तूं ये. देवा बा एन्नात्माके बा देवानी बरಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೂ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಅಂಜಿಕೆ ನಾಚಿಕೆಯ ಸಂಶಯ ಗುಣವ ನೀಗಿ ಆತ್ಮನ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. Hallelujah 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 hallelujah